बायले खातीर काय कायदो ना मॅडम? पळय बायलांक लागून कायदो ना. आतां खरें म्हणलें जाल्यार अधिवेशन चालू आसा. आतां फाल्यां परवा तेजो एंडींग जातलो. पण ताका लागून कोणेच खंयच ओपोजिशन उलोवंक ना, रुलींग उलोवंक ना. कित्याक गोंयान दोन दोन घोवांनी बायलांक जिते मारले, एक फोंड्या मारले आनी एक बिचोले मारले. जित्ती बायलांक मारली. इतलो तांकां तिडक, इतले तांकां तेंचे कोर्टान केस चलताली, तेंचे पुलीस स्टेशनार केस चलताली. असले आसतना बायलांक तेंच्यांनी जिते मारल्या. खरें म्हणलें जाल्यार कोर्टान न्ही जुईज पयलीं थंयसर आसना. डेटी डेट पडटा. ताका लागून बायलां परेशान जाता. तेंचे घोवय परेशान जाता. बायलेनी केस घातले म्हणून. म्हणजे कायदो कितें तरी न्ही बरो करपाक जाय. आनी तुमकां खबर आसा हेज्या पयलीं आमी गोवा क्रिकेट एसोसिएशन जे आसले तेंची 19 चेडवांक तो सर्वेश म्हणटा तो तेंचो कोच पळय आसा त्या कोचान तेंचेर अत्याचार केलो. ते अत्याचार करतकूच तेंच्यांनी ईमेलाचेर कंप्लेंट केली गोव्यान. ती भायर खंय खेळपाक गेल्ली, हांगा तेंच्यांनी कंप्लेंट धाडली तरीय तेजेर एक्शन जावंक ना. ती चेडवां पुलीस स्टेशनार वचून सांगलें जाल्यार पुलिसांनी खंय तेंचेर एक्शन कांय घेवंक ना अशी ती चेडवां सांगता. दुसरी गजाल आसा, आमी प्रेस घेवन दाखयले अशे 19 चेडवांचेर अत्याचार जाता म्हणून ते सर्वेक हें कर म्हणून. इवन कमिटीच्या लोकांनी गोवा क्रिकेट असोसिएशनाच्या कमिटीच्या लोकांनी त्या सर्वेशाक ट्रान्सफर कर सांगले. परत सुद्दां ते रोहन देसाय का कोण आसा तो ताका थंयच घेवन भोंवता. कित्याक तो आमच्या गोंयच्या चीफ मिनिस्टराचो सामको घट्ट. तो रोहन पळय आसा तो घट्ट. सीएमान सांगला म्हणून ताका कमिटीक घालतात लोक. हरशी बाकीची कमिटी आसा ते आपल्याक नाका म्हणटा ते, पण ताका चीफ मिनिस्टराची ऑर्डर आसता म्हणून ताका कमिटी घालता. आतां हो सर्वेश कोण? आनी हो सर्वेश आतां गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचो मेंबर, कोच तो. आनी तो साखळेच्या मॅडमी वांगडा खंय हें करता, बिजनस पार्टनर जाता खंय तो. आनी हेकाच लागून तो बायलांचेर जितले अत्याचार केला ते सगळे धापले जाता काय कितें असो प्रश्न येता. म्हणजे बायलांचो जर अन्याय जाता जाल्यार हे लोक कांय करिना. अशे गव्हर्मेंट सर्वंट कितले तरी बायलांचेर अत्याचार करतात. थंय लेबर कमिशनाचे थंयसर तांकां बायलांक लागून विशाखा जो हें आसा ऑर्डर आसा तेज्या प्रमाणे कांय खंयसरूच कमिटी जाल्ले ना. हां आसा म्हणटा NGO कोणाक घालिना, आदोगादाक कोणाक घालिना, ऑफिसाच्या ऑफिसान सगळे करतात. ते थंय तेंचे सरकाराचें लक्ष ना. अधिवेशनान कोण तांकां कोण विचारिना. आनी दुसरी गजाल आसा की तुमी जर पळयशात बारिकायेन जाल्यार ती आमची ही वुमन कमिशनाची चेअरपर्सन आहा पळय ती बेश्टी नांवां पुरता आहा. ती वुमन कमिशनाची चेअरपर्सन आहा ती फक्त नांवां पुरती आहा. मोबायल घेवन फोन करपाक कोण एखादी कंप्लेंट थंय दिता जाल्यार ती म्हणटा तुमी हांगा कित्याक येता, आमकां कित्याक खबर आसा, आमचे कडेन तो कायदो ना तुमकां हेल्प करपाक, तुमी कोर्टान वचोंक जाय. हें कितें जालें? मागीर तूं थंय बसल्या कित्याक? तुका बेश्टी ती खुर्ची गरम करपाक. म्हणजे अश्यो जायत्यो गजाली आसा न्ही बायलांक लागून हे लोक कोण लक्ष घालिना. बायलांचे आवाज काडपाक कोण सोदिना. हे आतां ऑपोजिशन आहा खरें तेंच्यांनी बोवाळ घालूंक जाय आसली. 19 चेडू जे आमचे गोंयचे फुडार आसा, गोंयांक लागून खेळटा, जेंचे कडून आमकां गोवा क्रिकेट असोसिएशनाचें नांव आसा तरी सुद्दां हे लोक कोण आवाज काडिना. म्हणजे कितें सगळ्यांनी आज्योचो बोटवो घेतलो का कितें आनी आपले हें करून ती भुरगीं बाबडे एकदम फुडें सरिना. कारण आसा तांकां लज जाता फुडें तांकां लगीन जावपाच्या, फुडें तांकां भायर खेळपाच्या. लोक समाज आमचो कसलो आसा तो तुमकां खबर आहा. अशी बशी बोटां दाखयतात. आतां 2 खून जाल्ले आसा आमचे. साखळे एक खून, सॉरी बिचोले एक खून जालो, घोवान मारलो. फोंड्या कोर्टान जालो. कितें आसा परत केशी येयल्या कारणान फॅमिलीची केस म्हणटात आनी कुशीक दवरतात. तुमची सदांची झगडी म्हणटा. अशें हें करिनासतना खरें म्हणजे जाल्यार तांकां बरोबर जर हें केल्लें सगळ्या वाटेन हें धरलें जाल्यार हें जावचें नासलें. हेका खरें म्हणजे जाल्यार अधिवेशन पावसाचें जावं मागीरचें केन्नाचें अधिवेशन हेचेर आवाज काडपाक जाय. आनी हो आवाज काडटना बायलांक लागून म्हत्वाचो निर्णय जर घेतलो जाल्यार बायलां सुरक्षीत उरूंक शकता. बायलांक लागून बरें कितें जावंक शकता. बायलां बाबडी वरात भोंवंक शकता. तांकां तसलें पडलेलें ना. कित्याक हे सगळे एका माळेचे मणी. तांकां बायलांचें पडोंक ना. तांकां बिलकूल बायलांचें पडोंक ना. आनी हेकातूच लागून हे लोक बसून ते कायदो करिना. आमी सोशल वर्कर लोक बोवाळ मारता. हांव जाल्यार कितले प्रश्न हाडून दाखयता, व्हिडियो मार्फत दाखयता सरकाराक की हें चल्लां, हें जाता म्हणून. तरी सुद्दां ते कांय करिना. दुसरी गजाल आसा, खुबश्यो गजाली न्ही अश्यो आसा की
जेन्ना हेतून कोर्टान जेन्ना गव्हर्मेंट एडवोकेट आसता त्या एडवोकेटा कडसून सुद्दां तांकां बायलांक बेनिफीट मेळना. थंयय कितें त्या एडवोकेटाक लागून बरें तांकां म्हणजे तांकां 500 रुपया दिताले, तांकां 1000 रुपया दिवंक जाय. कितें तरी आसा, कित्याक इन्कम आसता, ह्या हेवटेनसून तेवटेन वचपाक जाय, जेरस्कोपी आसता, हे तांकां लागून पयशाची मातशी वाड कयली जाल्यार ती सुद्दां गव्हर्मेंट एडवोकेट आसा ती इंट्रस्ट घेवन लोकांची केशी एक सॉल्व करतली, नाजाल्यार कांय जायना. म्हणूनच आमचें म्हणटा की अधिवेशनान कायदो जर काडटा जाय, बायलांक दुख्ख जाता. आतां तुवें प्रश्न केलो बायलांक लागून कांयच करिना अधिवेशनान अशें म्हणून, बरी गजाल आसा. लोकांच्या मनान दिसता की अधिवेशनान आनी बायलांक लागून कांय उलोवप ना, जेचे तोंड बंद जाल्लें आसा. कित्याक उलयना तर? कित्याक तर हांकां नाका ते बायलांचो प्रश्न काडपाक. ते 19 चेडवांक लागून हांव कितले फावटी हांवें व्हिडियो केलो, त्या सर्वेशाक लागून, त्या रोहनाक लागून, पूण कोणूय तेजेर दखल घेयना. कित्याक? तो पागी, दया पागी, त्याने कोठ्यांनी पयसो काडलो थंयसरलो. हे पयलीं पासून हांगा गोवा क्रिकेट एसोसिएशनाचे जे मेंबरां जातात, अध्यक्ष जातात, खंयचे हे खजिनदार जातात, पयशे लुटपाकूच आसता ते. सरकाराचें लक्ष आसूंक जाय न्हू. हे काय तेंचे पयशे न्हू, लोकांक मेळना, लोकांक तेजो फायदो जायना. हे लोक आपण सगळे खातात आनी बसतात थंयसर. हेकाच लागून वायट दिसता. आनी लोक विचारतात प्रश्न. देव बरें करूं तुकाय म्हाका तुवें प्रश्न केलो की अधिवेशनान कांय बायलांक लागून प्रश्न केलो ना म्हणून, आनी म्हाकाय ती 2 उतरां सांगपाक मेळ्ळें की आमच्यो मागण्यो आसा सरकारा कडेन की अशें जेन्ना हें आसा जावं ओपोजिशन लिडरां कडेन की असले प्रश्न तुमी विचारूंक जाय, असले तुमी दवरपाक जाय. आमी सदांच तुमकां दाखयत आसता कित्याक त्या चेडवांचेर अत्याचार जालो, कित्याक त्या बायलांची 2 बायलो मेल्यो, विचारिना तुमी? विचारूंक जाय, विचारना. कित्याक हांकां पुढून वचूंक ना. आमचे मागणे आसा परत आनी परत ह्या हेजेर खरें म्हणलें जाल्यार बायलांक लागून वेगळो हे कायदो दवरपाक जाय आनी बायलांक हेल्प जाता तसो करपाक जाय.